नाशिल्लें आयज इलेक्शन, कारण नो कॉन्फिडन्स मोशन येयल्लेलो तेन्ना आयज इलेक्शन आमचें डिक्लेअर जाल्लें बी डी ऑफिसातून डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी सगळे म्हाजे सगळे वांगडी पंच सदस्य दामोदर नायक, आदम, मिताली, प्रतिमा, शेला नायक तांकां thank you म्हणटा. तेणी म्हाका अनओपोज आयज सरपंच म्हणून विलेज पंचायती भोमा इलेक्ट केलेलो. सो डेवलपमेंट करपा खातीर आमी इमिजिएटली आतां मिटींग घेवन बाकीचे जे पेंडींग जे वर्क जे आसा ते गव्हर्मेंटा थ्रू आमी प्रोसेस करून कंप्लीट करता. बिल्डिंगेचे प्रपोजल आमचे ऑलरेडी डिपार्टमेंटा कडेन ते आमी बेगींतले बेगीन मूव करून प्रोसेस करून कंप्लिशनान हाडटले. आयज एक शंका आसा तुमकां सगळ्यांक, तुमकां दिसता आमी युनिमसली आयज आमी सरपंच जालेले आसा, सगळ्याचो एकजूट आसा, गांवचोय आमकां सपोर्ट आसा आनी गांवांत जी पेंडींग उरलेली कामां आमी सगळे एकजुटीन काम करता. मेंबर कितले कितें म्हणपाची ही पंचायत मगोची म्हणपाची काय बीजेपीची म्हणपाची? मगो आनी बीजेपी, बागो बीजेपी युती सरकारांतल्या कारणान ही पंचायत जी आसा युती सरकाराची अशी म्हणपाची. सरकाराचो तेंको आसल्यारूच गांवचो विकास जातलो, त्या दृश्टिकोनातून सरकाराचो आमकां तेंको मेळटलो.